नमस्कार. कॅश फॉर जॉब्स हे प्रकरण खंय पावलां? पोलीस मदीं मदीं पत्रकार परिशद घेत आसात आनी सांगीत आसात ह्या प्रकरणांत कांयच पुरावय तांकां सापडूना, पूण तपास चालू आसा. पुजा नायक कोण, ते मुखार कित्याक आयले, ते परत आरोप कित्याक करता आनी परत परत येवन प्रेसाक कित्याक मेळटा? लोक ताजेर पयलीं विश्वास दवरनासतले, आतां ताजेर परत लोक विश्वास दवरपाक लागल्यात. एक गजाल सामकी खरी की सरकारी नोकरी मेळयतले जाल्यार पयशे दिवचे पडटात. आजच न्ही, ही गोंयांत परंपराच आसा. आनी पयशे दिना जाल्यार कोणाक नोकऱ्यो मेळटात? ज्या मंत्र्याक लागीं आसात. मागीर मंत्री आपल्या मतदारांक खूश करपाक नोकऱ्यो वाडटात. प्रशासनाचेर ताजो कितें परिणाम जाता आमी पूर्ण जाणात. ह्या प्रकरणान पॉलिटिकल जे पळय कितें आतां घुसपागोळ निर्माण जाला, तातूंत भितर हें कॅश फॉर जॉब प्रकरण खंय पावतलें, ताजो तपास योग्य दिशेन जातलो काय ना, लोक हाजेर कितें विचार करतात, लोकां मदीं एक उचंबळे कित्याक निर्माण जाणा, ह्याच विशयाचेर आज आमी सडेतोड नायक घेतात. 3 मार्च आमचे कडेन हांव तुमची वळख करून दिता. आमचे मदीं आहा एडवोकेट क्लोयफात कुतिनो, जो कायदो तज्ञ आसा. आमचे मदीं आहा बॉस्को जॉर्ज, जे पोलीस आदले उपमहासंचालक आसात. आनी आमचे मदीं आहा संगीता नायक, सोशल एक्टिविस्ट. संगीता, हांव सगळ्यान पयलीं तुजे कडेन येता. हांवें तुका सांगलां हें जे एक तांगडें कशें जालां आनी लोक एका कन्क्लुजनाचेर येता, हातूंतल्यान कांयच भायर सरपाना. सरकार गुंतलां, मंत्री गुंतल्यात जाल्यार मागीर हातूंतल्यान कांयच भायर येवचें ना. म्हाका येदो व्हडलो आटापिटा मिडियान केलो, सोशल एक्टिविस्ट कांय प्रमाणान उलयले, पूण समाजाची जागृती ज्या जाय प्रमाणान जावपाक जाय ती जाल्या. लोक उचंबळे कित्याक जायना, आंदोलन कित्याक जायना, चळवळ स्वरूप कित्याक येना? कारण हातूंत भितर लोकांनी पयशे दिले खूब जाणांनी. तांचे भितर तांचो प्रश्न गुंतला. सरकारचें प्रशासन ढेपाळपा कडेन पावलां अशे तरेन लोक घुसयल्यात फाटले कितलेशे वर्सां. तुज्या मनान कितें तरंग आयले ह्या विशयाचेर? जशें तुवें म्हणलें पळय, गव्हर्मेंट जॉबाक पयशे हें एक समीकरण कशें जाल्लें आसा, पूण ताका जबाबदार कोण हो एक आनी एक प्रश्न आसा. कित्याक लोक आतां अरावंड 64,000 एज पर मार्च 2024 स्टॅटिस्टिक्स 64,000 एम्प्लॉईज, गव्हर्मेंट एम्प्लॉईज गोंयांत आसा. म्हणजे अरावंड 6 हावज होल्डां भितर एका हावज होल्डान गव्हर्मेंट एम्प्लॉई आसा. सो स्टेक्स जेन्ना तूं म्हणटा कोण लोक कित्याक उलयना, तर स्टेक्स जे आसा पळय, गव्हर्मेंटान स्टेक्स जे आसा, गव्हर्मेंटाच्या विरुद्ध उलयले जाल्यार बुमरेंग जावपाचे स्टेक्स जे आसा ते खूब हाय आसा. म्हण हें सुद्दां जें प्रकरण आसा तें 2014-15च्यान जे जॉब फॉर कॅश फॉर जॉबची प्रकरणां हातून इनवॉल्ड आसा. आनी स्टील तूं म्हणटा लोक कित्याक लोक कित्याक एग्रेसिवली जायना. आतां एक इम्पॉर्टंट गोश्ट आसा ती अशें हांगासर सद्या पयलीं जे एनवायरमेंट आसा, इवन सोशल मिडियाचेर जर कोणें एक कमेंट घातलो जाल्यार बुरू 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 करून वेगवेगळी IT सेलां एक्टीव जावन त्या मनशाचे जिणे हराम करून उडयता. सो हें सेकंड एक म्हणजे स्टेक्स, प्रत्येकाचे स्टेक्स इनवॉल्ड आसा भितर. म्हणजे बुमरेंग जालें जाल्यार कितें म्हणलें जाल्यार रस्त्यार आयलो जाल्यार बुमरेंग जातलो म्हणून प्रत्येक जाण उबी रावता. दुसरी गोष्ट म्हणजे फाल्यां म्हाका परत जर म्हाका स्वताक गव्हर्मेंट जॉबान अप्लाय करपाक जाय जाल्यार म्हाका हांव म्हजें हें ओपन दवरतां. आतां इवन जे आतां लेटस्ट पुजान सांगलां कितें तर 613 लोकां कडल्यान आपणें 17.68 crore रुपीज घेतले आनी वेगवेगळ्या लोकां कडेन ते म्हणजे ते पर्टिक्युलर 3 मनशांची नांवां ते घेता, तांचे कडेन व्हरून दिले म्हणून. सो हें आनी अशें आपल्या एकाच पर्टिक्युलर पॉलिटिशियनाच्या अंडर 7-8-9 लोक अशे आशिल्ले, 9 लोकांची टीम आशिल्ली म्हणटा. सो यू कॅन इमॅजिन द नंबर ऑफ पॉलिटिशियन्स, नंबर ऑफ द अमाउंट ऑफ मनी. आणि स्टेक्स हाय असल्या कारणान लोक उबे भायर सरना अशें म्हाका दिसता. आनी म्हटलें जाल्यार सुद्दां वेगवेगळ्या प्रकारचे बॅकलॅशेस येवं शकता म्हणून लोक भायर सरना. क्लिओ, हातूंत भितर 3 जाणांचें तें नांव घेता. मंत्री सोडून दिवे चल, 2 अधिकाऱ्याक तरी आपोवन ताची कितें चवकशी तांचे कितें जावपाक जाय आशिल्लें. ऑफिसर सुद्दां 613 persons and 17 crores. This figure itself is so huge. मगे भाशेन पुलिसांनी कितेंय तरी करपाक जाय आशिल्लें. But we all know that it is always difficult to name those in power. Now, if we look at this, I find that the vigilance in society has not reached a level or has fallen to a level where people are not reacting to anything. आता तू पळयलें जाल्यार we are talking of jobs in government service. Do you know how many teachers jobs are on sale in schools?
Yes, I know about it. You know about it. Now, we have become a society dependent on government for anything and everything. Correct. There are so many schemes functioning. तुका GMCत वचून जाल्यार इन्फ्लुएन्स जाय, कितें बारीक काम कलेक्टरान आसल्यार इन्फ्लुएन्स जाय, पुलिसां कडेन वच जाल्यार इन्फ्लुएन्स जाय. So हे तूं म्हणटा पॉलिटिकल सिस्टम आमची हे our सगळें कशे तरेन ताणें केलां. administration is such that today there is over dependence on the administration and people. तुका म्हाका म्हजो तुका डायरेक्ट पर्टिनंट क्वेश्चन, तें जे पळय आरोप करता, हांव नांव घेवप ना, पूण ताणें लोकांक व्हरून पयशे दिले आसतले. सी हांव ते सांगता त्या प्रमाणे थोडे तर दिले आसतले. Okay, इतले पुरो. I will come here. But there is something there. Okay, very And good. see, finally, Raju, keep in mind one thing. It is not one person. 613 people. गुड. ओके. बॉस्को जॉर्ज, तूं पोलीस येदे व्हडले सिस्टमीन आशिल्लो, तूं सामको सब इन्स्पेक्टर ते DIG मेरेन तूं वाडलो, तुवें बाकीच्या राज्यांनी काम केलां, तुजें सामकें प्रथर दर्शनी गुंदा नोंदयता पळय, फर्स्ट इन्फॉर्मेशन रिपोर्ट, तुजो फर्स्ट इन्फॉर्मेशन रिपोर्ट कितें? I think there is a tremendous trust deficit within the investigative agency and the people who are coming forward. Correct. And if this is seen as the first step, you can well imagine why will others want to come forward. Police are somehow not able to convey that, we are going to give a proper, fair, transparent investigation. I mean, that is the problem. Because just making a statement that what Pooja said is not materialized, or it is not it's not verifiable. I mean, you don't speak such thing. You have to first assure the complainant. Although, let me put it this way, she herself becomes an accused in the particular case if she has accepted money. Correct. But then after, if you want to get to the root of the problem of corruption, then you need to reassure the complainant that we are going to take it. That's how, as SP anti-corruption, the cases that were registered during my tenure, we were able to assure the complainant, however high the person may be. Fortunately, we could assure the person that yes, your complainant will be taken to a logical conclusion, your complaint will not be leaked, and we were successful in most of the trap cases. So you mean to say that this case is totally politicized? Credibility of Pooja Nayak samki त्रासान घालता का? Ministers involved असं म्हणटा ती, officers are involved, आणि पुढे काहीच वचना. No, I will not say that, it is fully, it is just that no one is getting an assurance that something is going to work out. Basically, he is saying that nobody is trusting the administration. The administration is such that people are not trusting it, that we will get justice from this government. Nobody is believing this. That is the problem. October 2024 ते आयले, नोव्हेंबरान परत एक मनीस मेलो, ह्या हातून ताणें जीव दिलो. मागीर ईडी डिसेंबर 2024 ईडी काडली. सो ईडी जेन्ना ह्या टायपाची जेन्ना बॉडी इन्वॉल्व आसा, दॅट मीन्स देर इज समथींग व्हेरी सिरियस इन दीस होल थिंग. सो स्टील एक वर्स जाता की ते मागीर परत येता, तो पर्यंत सगळे लोक विसरले हे सगळे, आणि ते परत येता आणि येदो व्हडलो आरोप करता. म्हणजे लोकांच्या भितर खूप हे जाले. बट ताचो आरोप जावनूच रावूं ना. एक ग्रुप ऑफ पिपल्स होम मिनिस्टरा कडेन आमच्या गेले, आणि होम मिनिस्टर तांकां सो मोटो घेना. आमचे गव्हर्मेंट सिस्टम आमचे सो मोटो तांची ते जे कितें तांचे दुखणें आसा त्याच्या बद्दल कांय हें करना. तुमी वचून जे करस्पॉन्डिंग तुमच्या ज्युरिसडिक्शनांतल्या पोलीस स्टेशनान वचून कंप्लेन करा म्हणटा. सो म्हणजे आमचे कडेन बॉडीसूच ना जे कॉमन मनशाक आयकून, कॉमन मनशाक जी दुखणी जी आसा, कॉमन मनशाचे वरीज कन्सर्न, जशें सरांनी म्हटलां तशें ट्रस्ट डेफिसीट तो इतल्या प्रमाणान तांच्यांनी आनीकूय एसर्ट करता. हें करनासतना क्लियर असो पळय, हातूंत भितर केस कितें एक पुजा नायक मुखार येता, फक्त पुजा नायक मुखार येना. आतां आनीकूय संगीता तूं म्हणटा बरोबर, आनीकूय कितलेशे लोक येतात, ते म्हणटा आमी पुजा नायका कडेन पयशे दिले. So that is what I am saying. आनीकूय लोक येता, and from what number she is giving, 630 people, they thought na. So actually this is a matter for investigation. And if you tell me that the police are not getting any evidence, that is because the police do not want to take this any further.
And I'll add, there is a agency within the government that is called the Vigilance Department. The anti-corruption is under it. There is an officer dedicated to take up this thing. Give it to them. Let them go to. I don't know what is the idea of giving it. Somehow this SP North is doing, SP South is doing. I mean, that is the thing. There is an agency within the government which we were headed as SP anti-corruption. All these things should have been taken up. Suo moto, as you said, should have been taken up. There is information. But verified now information. Bosco Bob, But they have now. that agency, according to you, is as credible as a police station? As far as the officers I know, they are credible. Who's there? Who's there? Now, how much leeway or whatever they have, I don't. It's a big question mark. पोलिसाचेर उलयता आसतना 2 दरोडे पडले. 2 दरोडे पडले हो एलिगेशन जालो. मागीर तांणी नॉर्थ गोवा SP चेंज केलो. मडकयकार नाव इज हेडिंग नॉर्थ गोवा SP. सो तुजी रिएक्शन गोमंतक आनी दुसऱ्या एका पेपरान छापलां. सो तूं म्हणटा फकत इतलें करून जावचें ना. It's not. Yeah. See, an IPS officer, young IPS officer, he's new to the district. Give him, let him make the mistake or whatever thing. But you know, he's building his career. So he'll be focused in trying and detecting. Removing from that post, I think, was not the wisest thing. Wisest thing would have been if Harishchandra Madkekar should have been crime branch. Why? Because the Goa police officers, they have had a long stint. They have worked in different police stations. They have this thing. Yes. Analyzing, getting information, all these things at one source, he would have been ideal. Now he's a new officer. He has been asked to continue with the crime branch. He'll be totally dependent on those officers who will give him or not give him. करेक्ट. म्हाका सांग क्लियो, म्हाका तुजे कडल्यान विचारपाक जाय, जेन्ना हें एलिगेशन जालें न्ही तेन्ना ते प्रेसाचेर धुकलपाचो प्रयत्न केलो पॉलिटिशनांनी. तुमी मरे कितें छापतात. सो आमी आतां आमकां सुद्दां आमी एकदां मनान आमचें येता कितें कोण एकलो पुजा नायक मुखार येता एलिगेशन करता तें आमी छापप काय ना. कारण जेन्ना न्यूजपेपर खरेंच ताजे फाटल्यान इशू घेवन उबे रावतात, एडिटोरियल बरयतात, आर्टिकल बरयतात, एक बिल्डअप करतात आनी बाकीचे कांय न्यूजपेपर अशेंय आसतात कितें कितें चल्लां कितें कितें चल्लां, हू आर सायडींग विथ द गव्हर्मेंट, सायडींग विथ द करप्ट. See, this is there in every field, no? Yeah. There will be a section which will be with the government, and there will be a section which is against the government. And if you publish anything against the government, you will always be branded in that form. I don't think there is much into that. Yeah. But I would say it is the press that took it slightly further. Yeah. This was the responsibility of the civil society. Correct. It was a responsibility of the political parties. Correct. The political parties should have taken over this matter. Political parties should have taken it to the streets. See, according to me, if the opposition parties were serious, law and order, job scam, and land conversion, these 3 issues are enough for them to hit the streets. Correct. But somehow, according to me, there is lethargy of the political parties, of the opposition parties, and also of the civil society. म्हाका होच प्रश्न घेवन तुजे कडेन येता. संगीता, तुजो राजकीय पक्षा वयलो विशेषतः ऑपोजिशना वयलो विश्वास उरला. हांव तुका तुजे कडेन उदाहरणां आहात. आमचे कडेन जॅक सिकेरा आशिल्लो, आमचे कडेन बाबू नायक आशिल्लो, आमचे कडेन जल्मी आशिल्लो, खलप आशिल्ले, मनोहर पर्रीकर आशिल्ले, जे सामके खडेगांठ लिडर, लोकांक जागृती करताले, लोकांक उठयताले. आज जी पळय परिस्थिती गोंयांत आसा, तुजो विरोधी पक्षा वयलो विश्वास उरला. विरोधी पक्ष आसा काय ना म्हणजे कितले फावटी अशें दिसता कितें तर आसा विरोधी पक्ष काय ना अशें काय म्हणून आनी दुसरेंय दिसता कितें तर रुलींग पार्टी जी आसा ती इट सेल्फ इज अ पार्ट ऑफ द ऑपोजिशन. दॅट इज द करंट सिनेरियो, करंट कॉम्पोजिशन देर. पूण आतां जशें क्लियोफात बाबान सांगलां तशें इश्यूज सामके हार्ड प्रेसिंग इश्यूज सोडून कितें तरी मायनर सामके फाटल्या दिसांनी खंयच्या तरी पुस्तकाचेर एक काँग्रेसीन सगळें हें पुजा नायकाचें हें सगळें प्रकरण चल्लां आसतना खंयच्या तरी पुस्तकान कोणाक तरी मेन्शन केल्लो आसा म्हणून मोर्चा तांच्यांनी व्हेलो. सो एक तर तांकां लोकांची नसच खबर ना, लोकांक खंयचे इशू लागता हें खबर ना तांकां काय ते खबर जाणा आसून सायडलायन करता आनी गव्हर्मेंटाक दुखोय नासतना रावपाचो प्रयत्न करता काय दिसता म्हाका. हें बॉश बाब कितें गोंयान भितरच न्ही, हें सबंद देशभर वातावरण आसा.
सिवील सोसायटी ज्यो पळय पयलीं आक्रमक आशिल्ल्यो काँग्रेस टायमार त्यो आतां काम करनात. ऑपोजिशनान भितर तांचे भितरूच खुबश्यो त्रुटी डिस्क्रिपन्सी सामके दिसतात आनी एक एग्रेसीव अशें ऑपोजिशन पळय तयार जावपाक जाय आशिल्लें तें ऑपोजिशन तयार जायना. हाव यू सायकोलॉजिकली तूं कसो पळयतलो का? This is the mood of the people. Madam Sangeeta has said, you know, the times at that time they used to only attack the government. The government could not attack them on media and this. Right, Today, right. social media, there are IT cells. There are, I mean, you are overwhelmed with the opposition that comes from the ruling. This thing. And so no one is. ऑपोजिशन सोशल मिडिया वयलें जें आसा ते खरो मनीस करता काय कोणे बॉट्स घालून म्हणजे बॉट्स दिता पळय तेणी ते सुद्दां इट्स And as Klofa Babla said, we are so dependent on the government now. So we are, everyone is worried whether we'll be targeted. Like he said, GMC schemes, everything. You require everything. Even maybe, and as he said, even to go to the police station now. I being an ex-cop, for me, it may not make much of a difference whether you want to listen or don't want to listen or you want to, I don't require you. But many of our other people, our citizens are totally really dependent on this. म्हाका तूं एक सांग की हालीं जो पळय ट्रेंड जाला की जॉब्स पुलिसान भितर सामके आपल्याले लोक घुसोवप आनी तेंच फाटले आमी कितलेशे वर्सां पळयतात सामके कॅडरच आयला एक ताजे नंतर गव्हर्मेंट जॉब्स. सो आमची सोसायटी खंय वता? You know, आनी हाका वे आवट कितें? you know, during our time, whatever it is, see, there were three, this thing. The first is you had to qualify. That is the height, weight, this, all this, 100 meters, 800. In that, at least when it was with the department, the police department, I can assure you, there was no compromise on that. Because, and in order to keep our people only under check, everything was recorded on camera. So that even tomorrow, if I disqualified you, he could go and there was an appeal cabinet. So all these things, that transparent. Second part was written examination. We never kept it with the department. We outsourced it to the university. Let the university, this is our portion. Point. You set out the papers, you conduct it, and you give us the examination. Yeah. Somehow. And that was, and then after the final part was oral. So 20 marks is sometimes, if you are able to clear all this much, I think then, you know, over there, if there is some manipulation, you can overlook About it. 10% political interference. It could be there. So Yeah. it could be But overlooked. 90% was Yes. But nowadays, I think the written examination, I don't know what it has become. From whatever we heard, it is horrible to think that, you know, people can get off. When they said that the person failed as a constable but got 99 marks as a sub-inspector, I mean, this is shocking. Yeah. I mean, you have destroyed the entire thing. And the worst thing is, there is no real assurance that anything is being corrected. In fact, it's going on deteriorating. ताजेच हे फुडें घेवन you have totally disillusioned by the government, by the police, by the system. To a large extent, yes. But म्हाका दिसत ते प्रमाणे somehow what Bosco says that, and what Madam also says, that these IT cells are trolling you to such an extent. Yes, you get offended, but I still feel that society and democracy can be protected only on the streets. That unless vigilant society hit the streets, democracy is in danger. एक सांग, तूं आनी हांव जेन्ना स्टुडंट आशिल्ले आमी क्लासी परस रस्त्यार चड आशिल्ले. Correct. आमची युनिवर्सिटी वॉज ऑन द स्ट्रीट. Yes. आमी थंय जे शिकल्यात ते क्लासीनी शिकुनात. Correct. सो अशे वेळार आयची सोसायटी रस्त्यार येवन काम करपाक तयार ना. See, correct. सोसायटी चेंज जाल्या. Society has changed. Society. There is no doubt. Yes. After the new economic reforms, 1992 onwards, everything has changed. Goa has changed. Yes. Everything has changed. Correct. So somehow we have to bring in that element of vigilance. Why are we sitting today to discuss the same thing? We must have met, myself and Bosco must be sitting here second time, almost on the same issue. Correct. This is my fourth program on the same topic. On the same. This is because we have to talk what we have to say. No doubt they will attack us, no doubt they will troll us, but we have to say what we have to say. Sangeeta, you were a teacher for a long period.
भुरग्यांचे भितर एक चैतन्य जाय. आमी नेपाळान पळयलां, थंय अशे तरेचे आंदोलन जालें. बांगलादेशान युथान केलें काम. भारतांत तर केदी व्हडली संख्या आसा, केदी व्हडली डेमोक्रेसी येदी व्हडली आसा. आयचो यूथ, आयचो स्टुडंट प्रोवोक जायना. तुझे प्रश्नांक उत्तर दिवच्या पयलीं एक गोश्ट हांव ह्या गव्हर्मेंट जॉब सिस्टमाचेर एक नोट करता, कित्याक तर गव्हर्मेंटाचें काम हे गव्हर्मेंट जॉब्स दिवप न्ही. लोक कित्याक, भुरगीं कित्याक गव्हर्मेंट जॉबा फाटल्यान लागता? बिकॉज आमचे कडेन से फॉर एग्जाम्पल हांव कमांडान आय टी जॉब सिनेरियोचेर उलोवंक शकता. आमचे कडेन ऑलमोस्ट 1,500-2,000 इंजिनियर्स आय टी इंजिनियर्स भायर सरता. पूण भायर सरतकीर कितें करप हाचेर सोल्युशन गव्हर्मेंटा कडेन ना. सो आमचे कडेन कंपनीज तयार येना. आय टी कंपनीज तर सामके आमचे कडेन इतलो बरो वर्क फोर्स आसतना आय टी कंपनीज म्हजे कडेन ना. बाकीच्याय वेगवेगळ्या टायपाच्यो ज्यो कंपनीज ना, जावं कंपनी न्ही जाल्यार जॉब सोदपी न्ही तर जॉब दिवपी स्टार्टअप्स, त्या टायपाचे इकोसिस्टम आमी बातो करता, म्हणटा व्हडल्यो व्हडल्यो खबरी, पूण आमचे कडेन इकोसिस्टम ना. सो जॉब इकोसिस्टम जातून हांव गव्हर्मेंटाचेर डिपेंडंट जायनासतना सस्टेन हांव जातलो अशा टायपाचो इकोसिस्टमूच जे गव्हर्मेंटान सामकें दातान धरून करपाक जाय आशिल्लें तें गव्हर्मेंट करना. म्हणून लोक भुरगीं जीं आसा जावं वॉट एवर यूथ जो आसा तो गव्हर्मेंट जॉबा फाटल्यान लागता. आनी ताका लागून आतां आय टींतले स्पेसिफिकली हांव उलयतां, जगभरान हे आमचे जे आय टींतले भुरगे आसा ते जगभरान व्हडल्या व्हडल्या पोजिशनाचेर आसा. आनी ते लॉंग टू कम बॅक. हांगा घरान कोण आसा तर आवय बापूय, जाणटी आवय बापूय आसा. आनी आयटी सांगता ते बाकीच्या क्षेत्रांत तेच आसा. आनी आख्खे वर्ल्ड हांगा येवन फर्स्ट सेकंड होम करपाक सोदता. The government has no vision on anything. आख्खे वर्ल्ड हांगा येवन सेकंड होम करता. आनी जे आमच्या भुरग्यांचे जे फर्स्ट होम आसा ते सोडून तांकां एक तर तूं पयशे दिवन गव्हर्मेंट जॉब घे, नाजाल्यार घरदार सोडून. पूण सगळं एक हो तुवें म्हाका मुद्दो मांडलो. आतां हांव तुजे कडेन मेन हाचेर येता. विद्यार्थ्यां भितर हें जे पळय इनसेक्युरिटी पळय आहा तें कितें स्टॉर्म कित्याक जायना, फ्युरी कित्याक जायना? अरे वा आमी शिकतले, कांय उपयोग जावपा ना, आमकां नोकरीच मेळपाचें ना ह्या हातून. कारण पयशे दिवन नोकरी दितले, कोण तरी बशिल्ल्यान नोकरी दितले. हाकाय बी जशें आतां ओवर द इयर्स भुरग्यांची, यंगस्टर्सांची जी मायंडसेट आसा पळय तो, इट हॅज बीन देर इज अ लॉट ऑफ कंट्रोलिंग फ्रॉम सोशल मिडिया तांकां एक्सटेन्सिवली इन्फ्लुएन्स करता. ते कितलींशींच वरां सोशल मिडियाचेर जावं ते इंस्टाग्रामाचेर जावं ते फेसबुकाचेर आसता. आनी तातूंत सुद्दां बियॉन्ड म्हाजे स्वताचो इंट्रस्टा पलीकडे वचून समाजा पासत कितें तरी करपाक जाय. हे जे आमच्या फुडल्या जनरेशना कडेन जे वेगवेगळे सोर्सीस आसात, सोसायटींच्यान, फॅमिलींच्यान, आजूबाजूच्या लोकां कडल्यान, पेपरां कडल्यान, मिडिया कडल्यान, it partly is as a teacher, as a society somewhere next generationan भितर तो उजो घालपाक आमी कमी आनी उजो घालपाक आनी they cannot be blamed because तांकां सोल्युशन्स दिवपाक आमी कमी पडल्या. सो म्हाका क्लियर आमी आतां ह्या लॉजिकल एंड जर वतले जाल्यार हे इश्यू आतां हाजे फुडें कोण कित्याक मुखार येतलो? पयशे दिले म्हूण सांगपाक, अन्याया विरुद्ध आवाज उडोवपाक, हे प्रकरणा फुडें कांयच जावचें ना. सो लॉजिकल एंडाक व्हर मरे. वी हॅव टू बिल्ड दीस विजिलन्स among people. We have to create hope. We have to build a interest in such issues, and that hope has to be fired. We cannot be pessimistic. Nothing is going to happen. So unless, because if we take that view, then nothing is going to happen. आनी ते सुद्दां भुरग्यांक आवडटा ते मिडियम, तांच्या मिडियमान वचून. Social media is their medium. That is where we have to, whoever the people who can influence the society have to show their presence and get them, awaken them. In fact, they say in Nepal, because of closure of that Facebook account, they revolted because they were all connecting on Facebook. Yes. And the recent article, because you asked me to write on the transfers of the police. And I read over there. Many called me, even police officers called me to say. But one fellow said, Bosco, you have written so well, and whatever you have written is so all a fact.
But do you think it is going to make any changes? I said, see, it's not the question. We have to try. If it doesn't let us try again. But like being pessimistic or giving up is not the question. We have to work out on this thing. संगीता हांव तुजे कडेन निमाणें येता एक लास्ट वर्ड म्हाका तुजे कडल्यान जाय. समाज परिवर्तन कशें जातलें तें आपणें आपल्या घरांतल्यान करपाचें आसता. आंदोलन आपल्या घरांतल्यान जावपाचें, चळवळीचें पयलीं कितें कीट आहा तें आपल्या घरांतल्यान जावपाक जाय. ही सोसायटी कुसपाची प्रक्रिया सुरू जाल्या कारण कोण काय उलयना तें जातलें जावं आमकांय फायदो जावपाक जाय, आमकां व्हडल्या कटकटीक तोंड दिवपाचें ना. हाजेर तूं मात कशी करप? एक म्हणजे सगळ्यांक एक आमी मिसलेनियस गोश्टींक लागून आमी सोशल मिडिया सारकें माध्यम जें यूज करता ते जंय जेन्ना जेन्ना आपल्याक कितें तरी खटकता, जेन्ना जेन्ना आपल्या भितर जो उजो आसा तो पेपर कोण घेना, मिडिया कोण घेना जाल्यार सुद्दां सोशल मिडिया सारकें एक पावरफूल माध्यम आसा जें तुमच्या मनांतले विशय, तुमच्या मनांचो खतखत आख्ख्या जगा समोर व्हरू शकता. सो त्या मिडियमाचो वापर जावपाक जाय. मागीर गव्हर्मेंटाक अकाउंटेबल दवरपाकूच जाय आमी. कित्याक इमिजिएट गेम अरे ना हांवें कितें तरी म्हटलें जाल्यार म्हाका ऑपॉर्च्युनिटीज मेळच्यो ना, म्हाका जॉब मेळची ना, हांव ब्लॅकलिस्ट जातलो असो करून स्वताचो विचार करून मागीर जर इमिजिएट विचार करून जर हांव उलयनासतना रावलो जाल्यार म्हजें फ्युचर वाट लागतलें, म्हाज्या फुडल्या पिळगेचें फ्युचर वाट लागतलें. हें कॉन्शियसली लक्षांत घेवन आपल्याचो आवाज असर्ट करप, जें मिडियम मेळटा, जें माध्यम मेळटा तातूंतल्यान असर्ट करप. आनी जोपर्यंत कितें तरी प्रॉब्लेम आसा हें कळना तोपर्यंत ताचेर सोल्युशन येवचें ना. प्रॉब्लेम असर्ट जावचें ना तोपर्यंत सोल्युशन येवचें ना. थँक्यू संगीता. क्लियो बाब आनी बॉस्को बाब, निमाणें हांव इतलेंच म्हणन की लॉजिकल एंड म्हणजे म्हणून तरी हे तिसरो काय चवथो प्रोग्राम करन म्हाका दिसलो. कारण आतां दिसपाक लागला की ना पोलीस आतांच सांगपाक लागल्यात केस लॉजिकल एंडाक व्हरूंकच ना, तातूंत कोण गुंतिल्ले ना, कोणाचेर आरोप ना. आतां पुजा नायकाकूच ते फटींग ठरोवपाचो प्रयत्न करतले, ताका भितर उडयतले किंवा ताची आत्महत्या करपाची पाळी हाडटले. आनीकूय लोक मुखार आयले आमी पयशे दिले म्हूण सांगपाक. हें सगळें प्रकरणान एक सिद्ध जालां. कोण तरी पयशे दितात, कोण तरी पयशे घेतात. सरकारी नोकऱ्यांचो लिलाव जाता. प्रशासन हें आमचें लक्षांत घेयात. नोकरे खातीर पयशे घेतात, कसले लोक येतात, सरकारची जबाबदारी. कारण प्रशासन बरें चलना जाल्यार ते सरकाराची जबाबदारी येतली. पूण प्रशासन बरे तरेन चलोवन घेवप आनी आमचें गोंय, आमचें पळय जें गोंय म्हणटा आमी तें खंयचे दिकेन वता ताचे संदर्भांत म्हाका दिसता एक गंभीर विचार करपाचो प्रश्न आयला. तुमी सगळे आमच्या स्टुडियोन आयले आनी ह्या चर्चेक परत एकदां आमी चर्चेक तोंड फोडलां. तुमकां सगळ्यांक हांव धन्यवाद दिता. पळयत रावात गोमंतक TV.